शेनवाराक फोंडेचो आदलो आमदार लव मामलेदार हेजे वांगडा जी बेळगांवान घटना घडली आनी तितून लव मामलेदाराचें मरण आयलें आनीक हितून जो मुख्य आरोपी आसा जेणे लव मामलेदाराक मारलेलो हें आमी सगळ्यांनी सीसीटीव्हीर पळयल्लें. तेजें नांव जावन आसा अमीर सुहील शकील साहब सनदी. हेका आयज बेळगांवच्या कोर्टान 14 दिसांची ज्युडिशियल कस्टडी दिल्ली आसा. तुमकां परत एकदां याद करून दिता की शेनवाराक जो इन्सिडेंट लव मामलेदारा वांगडा घडलो, तेजी एक गाडी जी अमीर सुहील हो जो मनीस आसा तेजे रिक्षेक तेजी गाडी लागलेली आनी त्या निमतान तेणें लव मामलेदाराक खूब अशी थापटां मारलेली हें आमी सीसीटीव्हीन पळयल्लें. आनी थोड्याच वेळान लव मामलेदाराक हॉटेलान थंय हार्ट एटॅक येवन तेजो थंय मृत्यू जाल्लो. जाल्यार हो जो आरोपी आसा अमीर सुहील सनदी हेका आयज बेळगांवच्या कोर्टान 14 दिसांची ज्युडिशियल कस्टडी दिल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून.